भगीवन कुर्साचे कुरवें निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मणांतली बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सकाळींची भेटवणी. ए जेजूच्या देवी काळजा, आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत आनी अल्तरेच्या बोपोई सक्रमेंतान तुवें तुकाच कळनासतना भेटोवच्या सोमेस्त इराद्या पासत बगेवन अंकवार मरयेच्या कथावीन काळजा मरिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याच्या अपस्तलातीच्या इराद्या पासत आनी पाप साहेबान ह्या म्हयन्याक दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत ए जेजूच्या बोपोयत काळजा, ए जेजूच्या देव काळजा, तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्याक आनी बऱ्या करण्याक मेळची सर शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी व्हरतां. सोम्या जेजू, तुज्या भोवदेवी काळजाच्या ससायेन राख आमच्या भोवभाग्यवंत पाप साहेबाक, जातून ताका उजवाड गटाय आनी बुसावण. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां, हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करी नमस्कार करतां, व्हड तुजो उपकार मानता, कित्याक तुवें म्हाका रचलो म्हूण, नीज क्रिस्तांव केलो म्हूण, आज पर्यंत सांबाळ्ळो म्हूण, जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना, म्हजे सोबत, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी समेस पातकां, म्हजी पातक्याची काकूळट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हजी पातक्याची काकूळट कर, म्हाका पातक्याक बक्षी. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्वरा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा तेन तेग जण बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव ते सत मानतां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानतां. ही सतां आनी कातोलीक पय सभा शिकयता ती सर सतां हांव सत मानतां आनी उसारतां, कित्याक तूं सासणीक सत आनी जनवाय आनी तुवें ती उगडापींग केल्यान. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थान जियोंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. बरवशाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर म्हज्या पातकांचें बोगसाणें आनी हे जिणे उपरांत सासणीक सूख जोडटलो म्हूण हांव बरवसतां, कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसायलां. ह्या बरवशान जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पसत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां, कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगांत जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कंटाळटां, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तू प्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान आनी मुखार पाताक करिना म्हूण, पातकांचे समय सुकयतलो म्हूण तीर निशेव करतां. आमेन. मरयेक समर्पण. म्हजे राणी आनी माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दितां आनी म्हजें भक्तीपण तुजें तें दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पितां. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें तोंड, म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना. देखून ए मोगाळी माये, हांव तुजो जाल्ले वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. कोरोना पिडाक गूण जावचे खातीर मागणें. सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा, आमी तुका दीन वाचता, कित्याक तूं बरो. तुवें आमकां रचल्याय आनी तूं आमकां पोसताय, मेटा मेटांनी आमची जतन करताय. भावार्थान आमी तुजे सरशीं येता आनी बरवशान तुजे मुखार सरपडता आनी हें आमचें कालतें मागणें आयकून घे म्हूण परतता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गयां वरवीं आमकां बरी केली. आज संवसाराच्या चारांय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळाची दिश्ट घाल. तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना देखून ही पिडा बेगीनच ना कर. येदोळूच हे पिडे वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांक तूं गूण कर. हे पिडेक वखद सोदून काडूंक वावुरतात तांकां फावो ते जानवायन भर आनी त्या वखदांक तुजी गूण करची सकत लाभय. पिडे वेळी सेवा दिवच्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, सर स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ. हे पिडे वरवीं आपल्या मांय गांवाक फाटीं येवंक कश्टातल्यांक आनी कुटुंबांतावन पयस आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर तुजी दयाळाची दिश्ट घाल. दिसपडतो ग्रास सोडूंक पेसाडतल्या सर भाव भयणींक फावो त्यो वाटो दाखय. पोटाच्या भुकेन कश्टातल्यांक बऱ्या मनाच्या मनशाचो आदार लाबोवन दी. हें मागणें आमी तुका करता. पिडेस्तांक गूण कर तुका महिमा लाभयल्ल्या तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन. मोरये माये संगी मेळो, दुनिया देवा तुका वंदिता. कलत्या कर्जान बापा वरत्या मनान तुका आराधन महिमा दिता. कलत्या कर्जान बापा वरत्या मनान तुका आराधन महिमा दिता. मोरयेच्या मेटांनी समकता, तुजे कुशेक काळजान जियेता. मोरयेच्या मेटांनी समकता, तुजे कुशेक काळजान जियेता. सुखा दुखांत बापा तुका उलो दिता, सुखा दुखांत बापा तुका उलो दिता. तुजे सावळेक लालेता, मोरये माये संगी मेळो, दुनिया देवा तुका वंदिता. कलत्या काळजान बापा वरत्या मनान तुका आराधन महिमा दिता. आयच्या मिसाचें तें सवा फिर्गस घरांच्या इराद्यां खातीर भेटोवचें मीस जावन आसा. तशेंच अर्गा मीस दितात वर्नन गोवियस, एन्सल क्रास्ता आनी कुटाम. मुरयेच्या त्या सवां खातीर मीस दितात मागदिलेन डिसोजा. तशेंच डिवायन मर्सी खातीर मीस दिता लायनल आनी विमला मस्करेनस. ह्या त्या सवां खातीर मागता आसतना आमची त्या सवां सांगता घालून बलिदानांत वांटो घेवंक तयार जावया. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांव. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवय आसो. मोगाचेनो, आज एक वर्तो दीस आमकां. 1950 इसवेंत पापसाहेब पियूस बाराव्यान जायत्या वर्सांचें भक्तीपण, जायत्या देवशास्त्रांचें शिकाप आनी जायत्या लोकांची फातयेनी ती सांगाता घालून मुरयेकचें स्वर्गावरण ह्या आसुसांवचें फेस्त हें बोवार्थाचें सत म्हूण पासारलें. उदेंती इगर्ज मातेंत मुरये थंय भक्त आनी तो लोक प्रत्येक जावन देवाची आवय कुडी आत्मस्मेत सर्गार गेल्या म्हूण सांगून पात येतलो आनी ही पातयेनी तांची आनी तांचें मागणें असो फळ जावन संवसारभर हें चिंता वाडोवन येत आसतना देवशास्त्रांनी ह्या विशयांत जायती समजणी केल्या उपरांत पापसाहेब हें बोवार्थाचें सत म्हूण पासारता आनी हें आमकां एक वर्तें देणें. कित्याक मोडयेची खालतेंपण, मोडयेचे संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिल्लें तें जीवन हें देवान मानून घेतलें आनी तिका ते फावो तो मान दिला आनी हो आमकां संतोशाचो विशय. आनी ह्याच वेळार मोरी आमची माय आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा, तिच्या मजतीक आमकांच आमी भेटून दिवया. आज भारताक स्वतंत्र मेळोवन 74 वर्सां जावन 85 वर्सांचो आरंभ आमी करता. 75th independence day हो एक संतोशचो दीस वय, कित्याक भारताक स्वतंत्र मेळ्ळें आनी भारत एक प्रजाराज म्हूण आमकां समजोवंक साध्य जालें. पूण असल्या वेळार आमी एक आमकां सवाल करूंक फावो, आमचे थंय तो स्वतंत्र कितलो आसा? राजकीय स्वतंत्र एक जाल्यार उरले सर स्वतंत्र आमचे थंय आसा गी? आमी देवाची भुरगीं ती स्वतंत्रान जिवंक शकता गी? आनी हो स्वतंत्र सकट लोकांक आमच्या मेळ्ळा गी? आनी हातूंत बरेंपण आसा जाल्यार आमचो कितलो वांटो, या ना जाल्यार आमचो कितलो वांटो, हें सवाल आमी आमकांच करी जाय. आज देवाक आमी अर्गां दिवया भारताक हो अवकाश मेळ्ळ्या खातीर आनी 85 वर्सां जावन आमी भारतांत जिवन आयिल्ली ती रीत देवाक मानवा लागीं नांव म्हणलें आमी तांतूं वांटेली म्हणलें समजून घेवया. देवाक अर्गां दिता आसतना आमी मागया आमच्या भारताचें आनी आमचें मुखलें जिवन सर देवाक मानवचें आनी पेल्याच्या मोगाचें जावं दी म्हूण. हें बलिदान फावो भेटोवचे खातीर आमच्योच कथका वळखून घेवन आमच्या गुलामपणांतले पातकाच्या गुलामपणांतले आमकां सुटय म्हूण आमी मागया. संगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांग सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदांच सांगपाक मुरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोमिया काकुळ कर, सोमिया काकुळ कर, क्रिस्ता काकुळ कर, क्रिस्ता काकुळ कर, सोमिया काकुळ कर, सोमिया काकुळ कर. महिमा देवा उसगी आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिवासता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकडता. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काडताय, आमची काकूळ कर. तूं बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे हे मागणे मानून घे, कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्व राष्ट्रांच्या धनया, आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें आमकां मोरये कुडी आत्म्या सयत सर्गींच्या महिमेक उबारून व्हेली, त्याच दीस भारत आमचो देश स्वतंत्राय जोडूंक पावलो. ही एक तुज्या जानवयाची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान वळखून घेता. आमच्या सर्गींच्या मायेच्या आश्रया खाल भारत मातेची सुमेस भुरगीं सर वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्राय जोडूंक आनी सरकार सुखेस जिविताची भरती भोगूंक पावो म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव, तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उगडापण पुस्तकांतलें वासाप. तेदवा सर्गीं देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्याची पेट तातूंत आसली दिश्टीक पडली. तेदवा अंतराळी एक व्हड खुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुरयो न्हेसली, तिच्या पांयां तळाक संद्र, तिच्या मस्तकार 12 नेकेंत्राचो मुकूट. तेदवा अंतराळी अनेक खुणा दिश्टीक पडली. एक महासरप उज्या बरी तांबडो, ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां, ताचे हर एक तकलेर एक मुकूट. आपले शिमटेन अंतराळ वयल्या नेकेंत्राचो 1/3 वांटो ताणें मान जडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रासूत जावंक तयार जाल्ली स्त्रिये हुजी तो उबें रावलो. तिचें भुरगें बंयक पडल्या तक्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जालो. स्त्रियेन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होच तो लोंकटाच्या बेतकाटेन सर्व राष्ट्रां वयर राजवटकी चलोवंक नेमलेलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या शिंयासना उजीर तक्षण उखलून व्हेलो. ती स्त्री आरण्याक पळून धांवली. तेदवा सरकार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. ओफीच्या भांगारान नेटो तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. ओफीच्या भांगारान नेटो तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. तुज्या स्त्री परिवारांत रायकुवारनी आसात. वोंफीच्या भांगारान नेटो तुज्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी. वोंफीच्या भांगारान नेटो तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो काशा लोक आनी माय बापाचें घर तूं विसर. राय तुजे सुरपायेक बोलतलो तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर. वोफीच्या भांगारान नेटो तुज्या उजव्याक बसून आसारानी आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आनी रायाच्या मंदिरांत ती भितर सरतात. ओंफीच्या भांगरान न्हेटून तुज्या उजव्याक बसून आसारानी ओफीरच्या भांगरान न्हेटून तुज्या उजव्याक बसून आसारानी. सांव पावलून कोरिनकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. मरण पावल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामीन जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपणी येता. जशें आदांव थंय सोमेस्त मरतात, तशें क्रिस्ता थंय सोमेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सरते प्रकार सगळ्यांची जामिनी कसो पयलें क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आशिल्ल्या सुमेस्तांक. उपरांत येतलो अंत, जेद्वां सर राजवटकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपलें राज्य ओंपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयां तळा घालीसर क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज. आनी निमाणें पाडव जातलो तो वैरी मरणच. कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयां तळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. नमन मोरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुझे सांगता आसा. नमन मोरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुझे सांगता आसा. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी देवदूतान मोरयेक नामान करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधावी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिच्या कुशींत आशिल्ल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरोन म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या खुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें भाग हें खंय थावन म्हाका फावो जालें? तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडटच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक गाथा. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोसान उठता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासरतल्यो, कित्याक सक्तिवंतान म्हज्या पासत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणा भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूत संतते थावन संतते पर्यंत. आपल्या भळ बावळ्यान ताणें भोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वटपण चिंतल्या घरव्यांक ताणें दुस्पाटायलां. पदवेदारांक उंच आसन थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक ताणें उंच उबारल्यात. बुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकरा तो आधार दिवन आयलो. उडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक. मोरी चड उणें 3 म्हयने एलिजाबेथा सांगता रावली. उपरांत आपल्या घरा ती फाटीं गेली. देवाचें उतर हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. 1950 इसवी, नोव्हेंबर म्हयन्याची पयली तारीख, सोमेस्त संत भक्तांच्या फेस्ताचो दीस. भाग्यवंत वरस आचरण करूंक रोमांत सांत पेद्रूच्या बासिलिकांत संवसारांतले जायते कार्दिनाल, बिस्प, याजक, धार्मीक भाव भयणी आनी हजारो लोक थंयसर जमलेलो. आनी ह्या संदर्भार पापा पियूस बारावो ताणें हें बावडटाचें सत सगळ्या संवसारा प्रगटलें. तो म्हणालो, मोरयेचें सर्गी घेणें देवान उगडापें केल्लें हें भावार्थाचें सत म्हूण हांव परगट्टां. मुखासून तो म्हणालो, कितें आमी उसारता, आमी पासारता आनी आमच्या काळजांनी भोगलां तें मोरी पापा कथावीन तिची सगळी जिणी, तिची ही संवसारी जिणी सोंपतच तिका त्या सर्गींच्या वैभवाक उबारून व्हेली. आज मोरी माय त्याच सर्गराजांत आसा. त्या देखूनच आमी म्हणचे सर्गा सिंहासनार बसून अशा मोरये माये तुका नमो नमो. आमी कितलें सोबीत करून गायनान गायलें किर्तनांत, ओफिलच्या भांगरान न्हेसून तुज्या उजव्याक राणी आसा. खरेंच जावन आमी म्हणा जाय पोरण्या सोल्ल्यांतल्या जुडीताची ती उतरां तिच्या विशयांत सांगलें, तूं जावन आसाय वैभव जेरुजाल्याचो, तूं जावन आसाय संतोसो इस्रायलाचो आनी तूं जावन आसाय मान आमा सर्वांचो. मोरी आमची माय जावन आसा अलंकार सगळ्या मनशा कुळाची. ह्या संवसारांत ती देवाच्या कुशेक खालते मान घालून भावार्थाची विश्वासाची जिणी ती जियेली. मात्र न्हय, आमच्या सोडवणेच्या कामांत ती कळनासतना वावुरली. आनी तीच मोरी माय आज आमकां सर्गारा जातावन पळोवनूच आसा. कितलें सोबीत करून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, सांगलीं ती उतरां. साजू हांव उगडापण ग्रंथांत तो म्हणटा, पळयलें हांवें अंतराळी एक दृश्य, सुर्यो न्हेसली ती स्त्री, चंद्र तिच्या पांयां तळा आनी बाऱ्या नखेत्रांचो मुकुट तिच्या माथ्यार सोंपतालो. तीच जावन आसा मोरी आमची माय. जुवांव मुखार आसून तो म्हणटा, तिणें पळयल्ली ती स्त्री जावन आसा भाग्यवंत आंकवार मोरी. त्या स्त्रियेच्या हातांत आसलो तो बाळक जावन आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. मोरे मायान तिच्या पुता जेजूक आमचो सडवणदार करून दिलो. आमकां ह्या पातकाच्या काळोखांतली मरणाच्या झाडांतली आमकां सुटयलें आनी आमकां तें सरकाराचें दायज फावो केलें. हिंच उतरां आमी आयच्या पयल्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता. सांत पावल अपस्तल कोरिंतकारां बरोवन आपल्या पयल्या पत्रांत तो सांगता, मनशाच्या आदांवच्या आविदाना आविदायपणा वरवीं पातक ह्या संवसारांत आयलें आनी ह्या पातकाचो परिणाम जावन मरण आयलें. पूण आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान ह्या पातकाचेर ह्या मरणाचेर तो ताणें जैतवंत जावन आमकां तें पुनर्जिवंतपण आमकां तें फावो केलां. निजायकी आमी भागी आमच्या पवित्र स्नानांत आमी असल्या फातकाक असल्या मरणाक आमी मरता आनी ह्या सगळ्या जिवनपणान सदांच आमी जियेता आनी हाची संपूर्णता आसा एक दीस आमी त्या सर्गाराजांत पावता म्हणसर. त्या देखून मोरये मायाची ती जिणी जावन आसा आमकां हर एकल्याक ती भरवशाची. त्या देखून आमचे मागचे सदैव माये तुजे सशी धांवन आमी येता. आमच्या मागण्याचो तूं बेपारव करिनाका पूण समेस्त आमच्या विघ्नांतले आमकां तूं सदांच निवार. वातिकान दुसरी महासभा मोरये विशांत म्हणटा ती जावन आसा गुंड बावडताची स्त्री आमकां वाटसुऱ्यांक ती जावन आसा भरवशाची निशाणी. ह्या संवसारी जिवितांत मोरये माय चलोवन गेल्ली वाट आमी चलोवन वचूंक जाय. केदळा आमी अशें आमी चलता खंडीत जावन ह्या संवसाराच्या सर भांद आमी सुटोवन एक दीस त्या सरकाराचा सांगता भाग्यवंत आंकवार माय सांगता त्या जेजूशी आमी वचून पावतल्या. हो जावन आसा आमचो भरवसो. केदाळा आमी मोरया माया बरी असल्या भावटची असल्या विस्वासपणाची जिणी आमी जियेता तवळ आनी तवळ मात्र. मोरी माय तिच्या ल्हानपणार बडवो गब्रिएल येवन तिका म्हणटा मोरये तूं येवंक अशा सोडून दराची आवय जातली. आनी त्या वेळार मोरयेक स्वातंत्र्य आसलो. मोरयेक स्वातंत्र्य म्हणल्यार कितें बरें तें कळीत आसलें. स्वातंत्र्य म्हळ्यार आपणाक कितें खुशी आसा तें करचें न्हय बगार देवाची खुशी कितें म्हणलें समजून घेवन त्या प्रमाणे जियोवचें तेंच जावन आसा खरें स्वातंत्र्य. आनी मोरये मायक असलो स्वातंत्र्य आपल्या ल्हानपणा वरवीं मेळ्ळ्या वेळार देवाची खुशी कितें म्हणलें ती बरीच कळी जाता. देवाच्या कुशेक कल्तिमान घालता आनी ती म्हणटा आपले सोम्याची साकन हांव सोम्याची चरण दसी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. ह्या उतरांनी मोरी काळजाच्या गुणायता उलयली ती सगळी आपली जिणी सर्वेस्परा देवाक समर्पण दिता. त्या देखून खेरीगच ती भावटांत धंडळना बरवशांत खेरीगच विशाली जायना आनी देवाची खुशी ह्या संवसारी जिवितांत करता. आज आमी मोरये मायाची वाट ह्या संवसारी जिवितांत आमी चलोवंक आसा. सिमिया प्रवादी तेम्पलान त्या भुरग्या जेजूक ओपसोन दिता आसतना तो म्हणालो मोरये लागीं एक भाली तुजें काळीज पापसितली. तितलें मात्र न्हय चोपड्यांत तो बडवो दिसती पडो म्हणटा जुजे लागीं तूं आनी मोरी तुज्या बाळकाक घेवन वसा फळाफळ घेया त्या इजिप्ताक हेरोद रायतावन राखच्या पसत आनी ती वेतात. उपरांत होच बाळो जेजो तेम्पलान तो सुकोन वेता. त्या वेळार कशें जावन आसली तांची भोगणां. उपरांत मोरी माय पळयता आपणाच्या पुता जेजू त्या कुर्साच्या वाटेर तो भारती खुरीस ताच्या खांद्यार तो कांट्याचो मुकुट ताच्या मस्तकार ताच्या मोगाच्या शिसांनी ताका सांडचें ताका त्यो खेपडायो ती निंदा तें आत्मान तें एकसुरपण हें सगळें मोरी माय पळयता आनी आपणाचो पूत कुर्सार मोडचें तें भाग मोडचें तें ती पळोवनच आसा. उपरांत त्या मरणा उपरांत तिची निर्जीव कूड तिच्या हातांत दिसल्या वेळार कशें तिचें काळीज तें पापसून येता. ह्या सर संदर्भांनी मोरी माय स्वातंत्रपणी आपणाकच सर्वेस्परा देवाक समर्पण दिता. आज होच संदेश आमच्या ह्या संवसारी जिवितांत स्वातंत्रपणी देवाची खुशी कितें म्हणलें समजून घेवन देवाकच आमची जिणी आमी समर्पण दिता वय तर खंडीत जावन सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत कुरपेची असऱ्या करता. आज असली कुरपेची असऱ्या आमकां जाय आनी तशें एक दीस मोरये माया बरी आमी ही संवसारी जिणी जिवन ह्या संवसाराच्या सर चिकलातावन पातकतावन बांदपासतावन सुटोवन स्वातंत्रपणी आमकांच आमी सरकारा जावन पळोवचें तें जाय जय आमच्या हर एकल्याचें भाग. मोरये मायक संपूर्ण स्वातंत्रपणी सरकारा जाक वरच्या ह्या वर्त्या संदर्भी आमच्या भारत देशाक स्वातंत्र्य मेळसय म्हूण देवाची खुशी जाल्ली. आनी तशेंच मोरये मायचें हें संपूर्ण स्वातंत्र्य आमच्या देशाकी तें जावन आसा एक आदर्श एक राष्ट्र एक देश राजकीय गुलामपणांत ताका सुटका मेळिल्ल्या तक्षणे तो स्वातंत्र्य जायना. केदळा ह्या राष्ट्रांत आर्थीक आत्मीक सामाजीक शास्त्र सांस्कृतीक ह्या सर गुलामपणांत सुटका मेळटा तोवळ मात्र हो राष्ट्र संपूर्ण जाता. केदळा मनशा थंय अज्ञान आसा ताच्या थंय असल्या वायटान तो आसा केदळा ताच्या जिवितांत काळोख आसा केदळा तो अस्कत जावन आसा त्या अस्कत खायतावन त्या सगळ्या वायटा तावन ताणें भायर सर असल्या स्वातंत्रपणान ताणें जियोंक शिका जाय. त्या देखूनच रविंद्रनाथ ठागोर कितलें बरें करून आमच्या देशा पासून तो मागता, तो मागता खंय भिरांत ना, खंय मनीस तकली उबारून जियेता, खंय ज्ञान स्वातंत्र्य आसा, खंय आशीर मानोभाव नासता, संवसाराचे तीन तिरकुटे जायनात, खंयसर उतरां मनशाच्या स्वताच्या जिविताच्या गुंडायतावन ती भायर सरतात, खंय मनीस संपूर्ण जावंक तो पेसाडटा, खंय देव मनशाच्या मतींत विस्तार आनी विशाल चिन्नांनी कार्यांनी तो हाडटा, फुलाशें करता. असल्या स्वातंत्र्याच्या त्या सर्गाक म्हाका व्हरून पावय येत देवा. हे जायचे मागणें ताचें मात्र न्हय, आज आमच्या हर एकल्याचें हें मागणें जायचें. स्वातंत्र्याच्या सरकाराक म्हाका तूं पावय देवा. थंयसर आमी सगळीं कितल्या माया मोगान एकामेकाच्या गरजां पावून एकामेका बगसून देवान आमकां दिल्ल्या आपणे प्रमाणे आमी जियेत आसतना हो संवसारच सर्गराज जाता. आज हो संवसार सर्गराज न्हय, आज हो संवसार यमकोंडा भशेन दिसता. आज आमच्या मदें कितलें भें भिरांत, आमच्या मतींत आपदीर कितलें मुखार कितें जाता आनी प्रत्येक तरान ह्या कोवीड 19 लागून आज आमकां चड आनी चड असलें एकसुरपण बघता. मुखार आमचे दीस कशेले, आमची आर्थीक परिस्थिती कशी उरता, आमच्या भुरग्यांचें शिकप फुडार कितें, युवा जण कशे आसात, हे सगळे जायत्यो संगती आमकां दोसतात. आज कितलींशीं जाणां मरण पावली, अकाली मरणाक ती वळख जाली. आज आमकां जाल्यार ही मात्र न्हय आनी दुसऱ्या रितीचें भें भिरांत आसा. आज आमी अल्पसंख्याक आयच्या देशांत अल्पसंख्याक म्हूण आज आमकां मुठीन धरतात. आज आमचेर कितली हिंसा जाता. आज संविधानांत आमकां अशी हक्कां आज काण उडयतात, पूण आमी भियेवचे ना. केन्ना आमच्या थंय आशिल्लें भें भिरांत पयस वता. आमी असल्या धैर्यान आमी भरची आज गरज आसा. आज आमच्या मदें कितली अज्ञान, आज कोणाक सत सोदून काडूंक वेळ आसा, कोण स्वता फाटल्यान आज वेता. आज असले शिकप आमकां जायचे, आमी शिक्षीत जायचे, असल्या पिटीसपणा फाटल्यान आज आमी वेचे न्हय. आज पयले सुवातेर आमचे थंय असले उजवाड तो फांकाचे. आज आमच्या मदें दुबळी खाय कितली. आज संवसाराच्या सगळ्या लोकांक आज जाय पुरतें खाण नांगी आसा. आज थोड्यांच्याच मुठी भितर तें आसा. आज केदळा आमी वांटून घेवच्या स्पिरितान आमी जियेता तवळ हो संवसार आपापींच तो सरकारात जाता. आमी सगळे भें भिरांत नासतना, आज्ञा नासतना, एकामेकाच्या बरेपणा पासून वावुरतना देवूच थंयसर आसा. आनी आज मोरी माय असले एक दृश्टांत आमकां दिता. ह्या संवसारांत सर्गराज बांदचें आसलें तिचें जावन आसलें जिवीत. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें कशें ती उठा उठी धांवा धावी गरजा आकारात तशा एलिझाबेथीक ती गरजांक ती पावता. आज आमच्या मदें असले गरजेवंत जायते आसात. ते पयलें आमी शिक्षीत जायचे, पयलें आमचे थंय आसलें अज्ञान पयस जायचें, पयलें आमचे थंय कसलीच बूक आसूं नजो. लाते भाशेन सांगलां नेमो धात क्वाद नॉन हाबीत. आमचे कडेन कितें ना तें आमी दिवंक जायना. केदळ आमचे कडेन हें सगळें बरेंपण आसा, आमी शिक्षीत जाल्या, आमचें थंय ज्ञान आसा, आमचें थंय थिरकुटे मनोभाव ना, तवळ मात्र आमी आमचें थंय आसचें हें बरेंपण हेरांक आमी वांटयेत. आनी तेंच जावन आसा मोरी माय आज आमकां दिवचें लिसांव. कशें ती स्वातंत्र्यान बरयल्ल्या वरवीं, देवाची खुशी कितें म्हणलें समजल्ल्या वरवीं तिका आनीकल्याच्या गरजा आकारां पावोवंक जालें. आज केदळ आमी असल्या कश्टतल्या असल्या एकसुऱ्या आपणा कोणूच ना म्हूण तसल्या गरजांक आमी पावता. सकयल पडिल्ल्या ताका कुमकेचो हात दिवन आमी आज ताका वयर उबारता, ताका आमी शिक्षीत करता. सत म्हळ्यार कितें म्हूण ताका आमी शिकयता. तवळ खंडीत जावन आमी मोरे माया बरी पेल्याच्या गरजांक पावतना देवूच आमकां थंय मेळटा. गेलो त्या वर्सा ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर पापा फ्रांसिसान प्रतेल्ली तुत्ती आमी सगळीं भाव भयणी म्हणलें आपोस्तली पत्र ताणें पाठयलें. तो म्हणटा ह्या कोवीड 19 लागून आज कितलींशीं जाणां मरण पावलीं, आज कितलींशीं जाणां अनाथां जालीं, एकसुरी जालीं. आज संवसार कसो आसा, आज असल्या अस्कत्यांक आज बळ दिवंक, धैर्य दिवंक आज संवसार मुखार सरना. असल्या अस्वस्थ संवसारांत आमी बरो समार्यागार जायचे. आमचे थंय त्याग सॅक्रिफायस करचे, आमचें बरेपण देखीक दवर आनी एकल्याच्या बरेपणा पासत आमी वावरिचे, तांकां शिक्षीत आमी करचे. थवळ तांचो थाळो सगळ्यांक आयकता. आज कोणाचो ताळो आयकता? आज कोण उलयता? आमी उलयता की आमी याजक, आमी धार्मीक, आमी लायक. आज आमी उलयना कित्याक आमकां बें दिसता कितें जाता कोण ना म्हूण. पूण आज आमी स्वाद स्टॅन स्वामी ताच्या स्पिरितान बरोवन, क्रिस्ताच्या स्पिरितान बरोवन, ताची मावल्या आमचे थंय आमी जिवन आज आमी उलोवंक जाय. कशें तो आदिवासींच्या तांच्या तांच्या स्वातंत्र्या पासत, तांच्या हक्का पासत झुजलो आनी मारतीर तो मेलो. आज आयच्या संवसारांत हेंच जावन आसा आमकां आपोवणें. हें सगळें साध्य आसा केदळा आमी मरियमा बरी स्वातंत्री स्वातंत्री जाल्ल्या मरिफात आमच्या सर अस्कतकाय तावन, आमच्या सर अज्ञान तावन, आमच्या सर वायट तावन, आमकां दोस्ता त्या सर संगती तावन जर तर आमी स्वातंत्री जाल्या, देवाचे कुशी कितें म्हणलें आमी समजून घेता, असल्या स्वातंत्र्याच्या सरकाराजांत जिवंक आमच्यान तें साध्य आसा. आनी हेंच जावन आसा आमकां आपोवणें. बरी माय ह्या संवसारी जिवितांत देवाच्या कुशे कलते मान घाल सर बांदपासतां सुटोवन कशें ती सरकाराचा पावली, तशें आमी ह्या संवसारी जिवितांत असल्या सर बांदपासतां, कुस्टेपणातावन, वायटतावन, एकसुरपणातावन कितें आमकां पाडाक नाडटा त्या सर संगतीतावन जर तर मरे मायेच्या कुरपेन, देवाच्या कुरपेन भरून आमी जैतवंत जाता, तवळ खंडीत जावन ह्या संवसारी जिवितांत आमची जिणी भोव अर्था बरी जाता. मोरी माय पेल्या पासून आपणाच्या जिवाचें बलिदान केल्ली स्वातंत्र्य मनीस ती, त्या देखून तिचें काळीज आज गायता, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारुका थंय संतोशान उरता, कित्याक सर्वेस्परा देवान म्हज्या जिवितांत वर्ती कामां केल्यात. असल्या व्हडपण चिंतल्या, असल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पाटायला आनी असल्या खालत्यांक ताणें उंच उबारला. त्या देखून आमी असल्या खालतेपणाच्या वाटेन, असल्या विधेयपणाच्या वाटेन, असल्या सेवेच्या मायामोगाच्या वाटेन सदांच आमी जियेव्या. मरिया माया सांगता सदांच आमी आसतना ती आमच्या बसो सदांच कळनासतना जेजू लागीं मागतली आनी जेजू आमच्या काळजांत आमकां गरज अशें धैर्य दितले. आनी ह्याच पवित्र जेवणाच्या मेजांत हो उंड वायन आम जेजूच्या मासा रक्तांत बदलता. आमचे कश्ट, आमचे बेजाराय, आमचें अज्ञान, आमचें भेंभिरांत सगळें आमी समर्प्या. तोच जेजू हें सगळें ज्ञानान भरतलो, शक्तेन भरतलो, धैर्यान भरतलो. आनी अशें ही संवसारी जिणी जियेले आमी एक दीस आमकां आमी मोरये माया सांगता, जेजू सांगता सरकाराजांत पळयतले आनी तें भाग आमचें जावन दी. आमचो बोवार्थ आमी उसारया सतमंतान देवाक, सर पदवीधरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, जेजू क्रिस्ता ताच्या क्लास पुता आमच्या सुम्या, जो पवित्र आनी गर्भे सुमावलो, आंकवार मृतान जल्मलो, पॉन्स पिलात ताणें सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी खेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो, सर्गार सर्गार सोडलो, सोडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवन पावन सस्ताचें जिवीत. आमेन. ह्या पवित्र वेदी भोंवतणी जमलेले आमी आमची मागणी सर्गींच्या बापा मुखार उबारया. बापा, आमच्या बाप साहेबाक, सर्व बिस्पाक, याजाक आनी धर्मीक भाव भयणींक तुज्या सोडवणेच्या मिसावांत मरये परी वावर करूंक जाय आसली कृपा लाभे म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. स्वतंत्र सो दीस आचरण करच्या वखता आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी आनी सर नागरिकांनी शांती समाधानेन माया मोगान जिवन सतानितीचें राज स्थापीत करूंक जाय आसली कृपा लाभे म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या बऱ्या करण्या मरिफात हे समाजेंत प्रत्येक जावन आमच्या फिरगजीच्या सर वर्गाच्या लोकांक तुजी सडवण लाभोव म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. युवा जण आमच्या समाजाचे भविश्य तुजें उतार पाळच्या थंय खरी सुटका आसा म्हणली सत मरयेचे जिणये मारिफात समजून घेवंक जाय आसली जाणवाय तांकां दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. सामाजीक, आर्थीक आनी इतर शोशणाक वळख जाल्ल्या पासूत आनी जैलांत आसलेल्या निरापराधांचे सुटके पासूत वावुरच्या सर्वांक तुजी गठाय आनी बळ दिवन म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा बावारी आजार जाल्ल्या आमी सुमेस्तांनी न्यायनितीचें समाज बांदून हाडूं आनी अशें देवाच्या सलवत्सवाच्या कामांत साक्रीय रितीन वांटो घेवंक जाय आसली कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या खासगी इराद्यां खातीर, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी आमी तुजे मुखार हाडल्यान आमच्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय, आमच्यो गरजो तूं जाणाय, हें सर तूं स्विकार कर आनी तुज्या कृपे देण्यानी बर म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बापा तूं होंडोवायन मोगान तुका आज भेटयता बदलून दयेन होंडोवायन जिविताकान दी म्हूण मागता जिवीत आमचें तुजें देणें तुझे विने अरतार हे करते जीवाड तुझे कृपेन पेल्या सेवेन फोळा भरी गे बापा तूं होंडोवाय मोगान तुका आज भेटयता बदलून दयेन होंडोवाय जिविताकान दी म्हूण मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एके पयस सभेच्या दाबाक सर्वीस मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, आंकवार मरयेच्या दाबाजीक स्वर्गा दिसा ह्या तुज्या पूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्राये पासत तुका आमी दिनवासून भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दराळ देण्यांनी भरलेल्या आमच्या भंयतलीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता. त्याच बराबर सुमेस आमच्या भाव भयणीचो वावर कश्टां दुकांनी संतोश आनी अत्रेगा मदें तुका आमी समर्पिता. जेजूच्या गणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची भेटवणी मानून घे म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जानवाय आनी बोळ, तोच आमचें पवित्र प्रण आनी स्वतंत्राय. ताची आवय आंकवार मरी ताणें केल्लें सोडवणेचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतलें निवारून मरणाच्या घासांतली सुटोवन आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रायेची खुणा आनी भरवसो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें सर्गार उबारून व्हेल्ल्या आमच्या माये बराबर आनी सर्गीच्या सर दुतां भक्तां संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार बोला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्वाच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन समते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं समयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक खराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. आवडतो सो गुड परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगडता तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आमी अत्रेगता. बापा आमच्या सोडवणे पसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरण आसो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जिवंतपण आसो आनी सर्गात सडणे आसो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सासणीक दान तूं आमकां करूं नेशें देवाच्या माये भोव भगवंत आंकवार बरयेच्या तुज्या भगवंत धर्मतांच्या आनी वैभवी रथ सक्ष्यांच्या आनी सुमेश भक्तां सांगता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गोवळे आनी मनियरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगांत थीर कर. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणी आनी तुज्या इश्टागत्यांत ह्या संवसारान अंतरल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन संगता मेळोवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून जिवितांत सवस्कय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडून जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबर शांत आमकां तुजे उदार खाकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमचें पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपयली आमी ती सर्व सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान करोस हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, हे घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदींच हांवें वेगळेसर जावंक सोडिनाका. आमेन. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता, सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. आमचे हे जिणे तुजेच देणे, कितेंच न्हय आमी तुजे विणे. आमचे हे जिणे तुजेच देणे, कितेंच न्हय आमी तुजे विणे. अर्गां तुका होगळप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. अर्गां तुका होगळप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता, सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता. अर्गां तुका होगळप तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, महिमेक पावलेले आंकवार मयेच्या महिमेवन पुताची खोडन रगा संतोष बरे काळजान आमी घेतल्या. हे मागणे आमी तुका विश्वासन करता. आपल्या देशाच्या उदरगते पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडोवन आमच्या देशान नीत, शांती आनी मोग नोंदोवंक आनी सुमेस आंकवार मरेच्या मेटांनी सोलोवन तिच्या संगता सरकार सुकेस जिविताच्या भरतेक आनी पुनर्जिवनपणाच्या महिमेक पावो म्हूण मागता, क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्व फिरगसगारांक मोरयेच्या आसुसांव फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां आनी तशेंच भारताक स्वतंत्र मेळोवन पावनशे वर्सांचो हो दीस आमी आचरण करता आसतना ताचे सुभाशय पाठयता आनी हो स्वतंत्र आमच्या जिणेंत सदांच उरो म्हूण आमी मागया. दबाजीक आशिर्वादाक तुमची तकले बागया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमच्या मतींचो आनी काळजांचो धनी जेजू क्रिस्त आमची मेटां शांतीच्या वाटेर सांबाळ्ळो. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकवटाव. आमेन. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी अत्रेक आपल्या कुशे प्रमाणे सुफळ करू. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्याचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Assunção disse निर्मळ ओरु आज बुडवे गायन करती नोवी कोरू आज बुडवे गायन करती नोवी कोरू पयल्या कोरा पावळी मोळी कुपावुक्ती जाती सर्गी थावन आज थावन आज देंवती केरोबी मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिवं आमकां. सांत सेबेस्त्यांव आमी पासत विनंती कर. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.